हॅलो तुमकां सगळ्यांक म्हज्या चॅनलाक स्वागत म्हणटा। आयची रेसिपी जावन आसा पालक चिकन। सो ही आतां कशी करची म्हण पळोवया। हाका तुमकां 1 किलो चिकन हाड मांस जाय आसतलें। हाका 2 टीस्पून मीठ घालचें, अर्धे टीस्पून हळदी पिठो आनी अर्दो मिडियम सायजाचो लिंबू पिळचो। 2 टीस्पून फ्रेशली गार्लिक केल्लो जिंजर गार्लिक पेस्ट। हे सगळें बरें करून भरसून 30 ते 40 मिनटां म्हणसर सायडीक दवरचें। आतां एका आयदनांत 1 टेबल स्पून तेल काडून घेवन ताका 1 काट पालक घालची। ही 2 ते 3 मिनिट बरी करून भरसून इल्ली मोव जाता म्हणसर दवरची। पालक इल्ली बावल्या उपरांत गॅस ऑफ करून ती शेळी जावंक सोडची। पालक शेळी जाल्लीस एका ब्लेंडर जाराक घालची। आतां हाका 1 मुठभर कणपीट भाजी घालची। दोन उडल्यो तरणी मिरसांग्यो आनी उदकान भिजत घाल्ल्यो कॅश्यूज। हांवें 15 काजू मुयो यूज केल्यात। हे एक 15-20 मिनटां भिजत घाल्यार पावता। आतां हाका 1 ते 2 टेबल स्पून म्हणसर उदक घालून हे सगळें वांटून एक पेस्ट तयार करचो। पेस्ट एकदम फायन जायचे म्हणना। आतां एका रांदच्या आयदनाक 2 ते 3 टेबल स्पून म्हणसर तूप घालचें आनी इल्लें एक्स्ट्रा तेल घालचें। आतां तुपाक 2 इंचाची ती केसाल घालची, 2 येळे, 1 स्टार फूल और स्टार अनीस म्हणटात तें, 5 ते 6 लवंगां, 1 तिखें पान आनी 1 टीस्पून जिरें। हे सगळें ल्हान फ्लेमार 1 ते 2 सेकंड म्हणसर चलचें। आतां हाकात 4 मिडियम सायजाचे पियाव शिजोवन घालचे। पियाव बरें कलर चेंज जाता म्हणसर भाजचे। आतां पियाव बरो गोल्डन ब्रावन जाला असो आमकां जाय। आतां हाका 1.5 टेबल स्पून भर आलं लसणीचो पेस्ट घालचो। पयलो आमी 2 टीस्पून भर घाला, सो आतां 1.5 टेबल स्पून पावता। हो फ्रेशली घरात केल्लो रेडीमेडाच्यागी बरो जाता। आतां असो जीव परमळ येता म्हणसर इल्लें भाजचो।
हाका आतां 2 मिडियम तन व्हडले सायजाचे पिकल्ले बरे टोमॅटो घालचे. बरे कणसाळ मोव जाता म्हणसर दांपून दवरचे. टोमॅटो मोव जाल्ल्यानंतर आतां हाका मसाले घालया. पयलें 1 टेबलस्पून काश्मीरी चिली पावडर हो तीख ना देखून 1 टेबलस्पून घालता. एक 1/4 टेबलस्पून म्हणसर हळदी पिठो, 1.5 or 1.5 टेबलस्पून कणपीर पिठो. हे मसाले 1 ते 2 सेकंड म्हणसर करपा नासतना साळचे. आतां हाका कूडले मॅरिनेट केल्ले मांस घालचे. मांसाक बरो मसालो कोट जाता म्हणसर साळचे. आनी मांसाचें उदक सुट्टा म्हणसर इल्लो वेळ दांपून दवरचें. आतां इल्लो वेळ जाताना मांसाचें उदक सुटलां. आतां सर्तीक कालदें कप म्हणसर उदक घालयेत. आतां बरें कणसाळ 15 मिनटां म्हणसर मांस उकडूंक सोडचें. मांस आतां ऑलमोस्ट उकडून आयलां. आतां हाका आमी तयार केल्लो पालक, कणपीर भाजी, तळ्ळी मिरसांग आनी काजू घालून केल्लो पेस्ट घालचो. बरें करून भरसूंचें. आतां ब्लेंडर जारांतलें इल्लें उदक घालचें. आनी हें बरें कणसाळ एक 10 मिनटां म्हणसर पालकाचो जिवो स्मेल वता म्हणसर आनी मांस बरें उकडटा म्हणसर दांपून उकडचें. 10 मिनटां जाल्लीं मांसूय बरें उकडलां, पालकाचो जिवो स्मेलय गेला. सो आतां आमचें चिकन ऑलमोस्ट तयार आसा. पूण हाका आतां आमी मीठ चॅक करचें. मीठ उणें आसल्यार ह्या टायमार इल्लें घालयेत. मागीर 1 टीस्पून म्हणसर और इल्लीशी चड कसुरी मेथी इल्लीशी क्रश करून घालची. मागीर एक अर्दे टीस्पून म्हणसर गरम मसाला पावडर हो चड उणें करयेत तुमकां घालून पुरा बरें करून भरसूंचें. आनी 1 ते 2 मिनट म्हणसर साळल्यार पावता आमचें पालक चिकन रेडी जालां. आतां गॅस बंद करचो. हें पालक चिकन तुमी पानपोळे, शीत और चपाती रोटी अट्टू खायेत. एक पाटी मनी ट्राय करा, तुमकां बरें लागतलें म्हूण हांव पातयेतां. आयचो हो व्हिडिओ सगळो पळयल्ल्या खातीर तुमकां देव बरें करूं. थँक यू एवरीवन.